खांडेपारचे जंक्शन अपघातांचे जंक्शन जाल्ले। थळावे आणि येरादारी करपी भय उक्तायताले। संबंधित खात्यानय ताचेर आडनदर केल्ल्याचे दिसून आयिल्ले। गोवा 365 सरकारी टिपिकल वृत्तीचेर उजवाड घालतकच अधिकारी खडबडून जागे जाले। खांडेपार जंक्शन रस्तो गंभीर स्थितीन आशिल्ल्यान तो अपघातांक निमंत्रण दिवपी वाठार जावन रावल्लो। गोवा 365 रस्त्याचो प्रश्न उक्ताडार हाडून रस्त्याची दुरुस्ती करपाची नागरिकांची मागणी मुखार हाडली। आता PWDन कारवाय करून हॉट मिक्सिंग सुरू केला। तशेंच विजेचे खांबे स्थलांतरीत करपाची आणि रस्तो रुंद करपाची नागरिकांची मागणी आसा। आमी सध्या हांगा ओपरोड जंक्शन अंडरपासा कडेन आसा। हांगा सोंपोन रस्तो गेल्लो आनी सगळे कडेन फोणकोना आनी अनइवन आशिल्लो। कालच्यान हांगा हॉट मिक्सिंग सुरू केल्लें आसा आनी आतां तुमी पळयता आसतले रस्तो सामको गुळगुळीत जाला आनी गाडी चलता ती सुद्दां कळना। दुसरे कशें हांव दोनी वटेच्यान मिडियम घेतला आनी 5.5 मिटर रस्तो केल्लो आसा आनी 2 गाडयो आरामात सुट्टा। दुसरे आमी हांगा पळयता एक रिटेनिंग वॉल जे आहा पळय न्ही तें गव्हर्मेंट एक्विशन आसा आनी थंय 4 खांबे आहा पळय न्ही ते ऑब्स्ट्रक्शन आसा सध्या। आनी ताका लागून रोड सेफ्टीचो एक विचार करून हांवें एक सांगलें आनंद वागोळकाराक की तो जर शिफ्टिंग केलो जाल्यार रोड मातसो वाडत जातलो न्ही तो आमकां करपा आतां डिपार्टमेंटान उलोवचें पडटलें। हांवें जेई बाब सावयकार ताका कॉल केलो, तेणें रोखडो रिस्पॉन्स दिवन तो पर्सनली येवन फोन केला। काल इन्स्पेक्शन जालें, इन्स्पेक्शनाक नॅशनल हायवेचो TA आनंद वागोळकार आशिल्लो, हांव आशिल्लो आनी आमगेलो जेई आशिल्लो सावयकार। सो तेणें नॅशनल हायवेक लेटर करपाक लायला। लेटर केलें की रोखडें शिफ्टिंग करून तो रोड हे जातलो आनी बरें रोड सेफ्टीचे सारकें बेस्ट प्रोविजन जातलें। तुम्ही पळयलें आसलें फाटले काही दिसाक आनी काही वर्सां फाटलीं आमी खांडेपार जंक्शनाचो जो प्रॉब्लेम आसा, एक म्हणटा तो पयलीं म्हणजे तो फ्लायओवराचो प्रॉब्लेम आशिल्लो, मागीर म्हणटा तो हॉट मिक्स म्हणजे सर्वीस रोड्स आनी बाकीचे जंक्शन आसलें। ताका लागून आमी खूब मिडिया मार्फत सरकारा कडेन पावोवपाचे आमी प्रयत्न करतालो। आमकां खूब मिडियन म्हणजे इलेक्ट्रॉनीक मिडिया मार्फत आमी सरकारा कडेन सरकाराचें लक्ष कॉन्सन्ट्रेशन करता आनी कॉन्सन्ट्रेशन करून आयज हो हॉट मिक्स जाता आनी सर्विसींग रोडूय जाता आनी त्याच बरोबर PWDन तो फ्लायओवर लिमिटेड टायमान केल्लो आसा। खरेंच तेंचे अभिनंदन पात्र आसा। उशिरी काय होईना पण रोड हो जालो अशें मातशें तरी आमकां सॅटिस्फाय जालें। कारण तुमी सगळ्यांक खबर आसतलें ह्या जंक्शनाच्या वयल्यान खूब आमचे हांगा MIPK हायस्कूल आसा, तशेंच त्या स्कुलाक लागून खुबशीं भुरगीं थंयसर येता वता करतालीं। इवन ते पेरंट्साकूय हें आशिल्लें, खंत वाडटाली की कारण थंय जंक्शन म्हणटा तें कंजेस्टेड जातलें, अल्टरनेट डेज हांगा एक्सिडेंट जातलो ते काही प्रमाणात कमी जातले अशी हांव आशा बाळगता। आनी खरंच ते ह्या सगळ्या मिडिया मार्फत सरकारा कडेन जो प्रश्न पावलो आनी तेज्या मार्फत हें काम बरें जालें त्या मुळे खरंच तेंचें अभिनंदन करता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।